Vasco MLA Krishna Salkar inaugurated drainage improvement and paver block laying works in Ward number 11 in the presence of local residents and BJP Karyakartas, marking the commencement of infrastructure development aimed at enhancing public amenities in the area. Speaking on the occasion, Salkar said the project has been undertaken to strengthen the existing drainage system and provide improved pedestrian infrastructure for residents. He noted that the current drainage network required urgent attention, especially with the onset of monsoon season. The project forms part of ongoing efforts to improve basic infrastructure and public facilities across Vasco through targeted development works. आज आम्ही वॉर्ड नंबर 11 या भागान आसा आणि ह्या वॉर्डान म्हाका दिसता आज एक काम आमी घेतलां म्हणजे एका पायणी भितर तांचे पेवर्स तांची ड्रेनेज इम्प्रूव करपाचें काम आमी घेतलां आनी हें काम खूब वर्सां पेंडींग आशिल्लें. हांव हांगा मुद्दम आमच्या माननीय मुखेलमंत्री प्रमोद सावंत हांव देव बरें करूं कित्याक देव बरें करूं म्हणटा की ही जी बारीक बारीक कामां आशिल्लीं पयलीं कॉन्सिलर्स करताले पूण कॉन्सिलर्साक एक लिमिटेड फंड येता म्हणजे तांकां येदो व्हडलो वॉर्ड सांबाळपाक म्हाका दिसता थोडो फार कठीण जाता आनी ती कामां खंय तरी उरतालीं मागीर ते फुडल्या 5 वर्सांक जातालीं मागीर कॉन्सिलराचेर दोश येतालो. ती कामां बारीक बारीक करपाक आमकां सरकारान सवलत दिली. आमचो सरकार आमचो भारतीय जनता पार्टीचो सरकार अंत्योदय तत्वाचेर काम करता म्हणजे लास्ट मनशा पर्यंत सरकाराचे बेनिफीट पावचे सरकाराच्यो स्किम्स पावच्यो हाच्या खातीर सरकार काम करीत आसता आनी त्या दृश्टीन म्हाका दिसता ही जी बारीक बारीक कामां आसा आज तुमी पळयता ह्या पायणीनसून आमी ह्या घरा पर्यंत पावले म्हणजे ह्या वाठारांतलें हांगचें हें लास्ट घर. सो प्रत्येक घरापर्यंत सरकाराचें काम पावप सरकाराचें डेव्हलपमेंट पावप हाच्या खातीर आमकां MLA लेड फंड म्हणून आमकां दिल्लो आसा 2.5 कोटीचो. गेली 5 वर्सां हो फंड आमकां मेळटा आनी ताच्या खातीर ही बारीक बारीक कामां आमकां करपाक शकता आनी कॉन्सिलराक जी जायना तांच्या कॉर्डिनेशनान बाबा आमी बी थंय तांकां हेल्प करून ही उरिल्ली कामां करता जाणे करून सर्वांगीण विकास म्हणटा तो एक वॉर्डाचो कॉन्स्टिट्युएन्सीचो टोटल एरियाचो विकास जाता नाजाल्यार खंय तरी हाजे पयलीं जायनाशिल्लो. ताच्या खातीर मुखेलमंत्र्याचे देव बरें करूं म्हणटा हांगाच्या कॉन्सिलराचे नारायण बोरकर ताणेंय बी हांगा खूब गरज केल्लो आसा हांगा पयलो आनी हो एडिशनली जातकूच म्हाका दिसता ह्या वाठारांतल्या सगळ्या लोकांक खूब बरें जातलें. पावसांत जो त्रास जातालो तो कमी जातलो. हाज्याय पयलीं हांगा तांचो टॉयलेटीचो इश्यू आशिल्लो तो टॉयलेटीचो इश्यू आमी तांकां सेटल करून दिलो आनी अशें बारीक बारीक जी कामां आसतात तीच खरी चड म्हत्वाची आसता ती आमी करून दिली म्हणून हांव तांचेंय कॉपरेशन लागता ते कॉपरेट करत आसता हांचे खातीर देव बरें करूं म्हणटा. Like, subscribe and get notified.